Sorgicia tararnoma Akvari sodat satvar Sorgicia tararnoma Tuos triabitor sodo Gabriel nomar kota Evece karono drosh Amkai kor maesodo Evece karono drosh Amkai kor maesodo. देव बरी सांज तुमकां दिवं. तुकांय दिवं. म्हणून आयच्या दिसाक निमणो दीस आमचे तयारेचो आनी फाल्यांच्या दिसाक व्हडा दोबाच्यान आमी आमचे पात्रोनीची रुजाय सायबिणीची बरोबर समारंभ दिल्या. वेस्पर देवाक दिनवासपाचो दीस, देवाची तुस्त गावपाचो दीस. ह्याच खातीर आज आमी सगळीं फिरगोजकारां कशी देवाची तुस्त वाखाणी आमी करुया. जायते बेसांवांनी देवान आमकां भुरल्यान, जायते आशिर्वाद देवान आमकां दिल्ले आसात. देखून स्तोत्रांक गावून देवाची तुस्त, देवाची वाखाणी आमी करून ताचोच आशिर्वाद आमी आमचेर मागुया. आनी आयच्या दिसा केरीत भाशेन सगल्यां खातीर मागुया. जी आमची भावां भयणां हांगासर आसात, ते मिसाचे पेटेन हांगासर नात, पडदेसांत आसात, वावर करतात, जाणटीं आसात, भुरगीं आसात, सगल्यां खातीर आमी मागुया. तशेंच आमच्या मेलेल्यांकूय, पुर्वजांक आमच्या मेलेल्यांक सुर्गीचें सुखूय आमी मागुया. बापाची, पुताची, पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाचे बिरांतीन चलुया. जेजूचे गोवाय जावुया. देवाची बिरांत हाका इंग्लीश भाशेंत आमी ऑव ऑफ गॉड अशें म्हणटा. ह्या उतराचो अर्थ बिरांतीन जेवप अशें न्हय, पूण देव भोव व्हरतो, देव सोर पदवेदार हें सोत वळखून आनी काल्तिकायेन बरोवन देवाक महिमा दाखोवन दिता. जीं मनशां देवाची महिमा वळखून घेनात ती देवाची पदवी आपल्या जिवितांत न्हयकारतात आनी देव नासलोले परी जियेतात. ह्या मिसांत वांटो घेता देवाची पदवी आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक आनी ताका महिमा दिवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागुया. पवंबडीनो, सुरवातेच्या उतरांनी आमचे मुखार दवरलेलीं कल्पना मनान धरून आयच्या दिसाक ह्या वेस्पराच्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना देवाक आर्गां दिवची गरज, देवाची तुस्त करची गरज. कित्याक देवान आमकां आंकवार मारिया रुजाय सायबीन आमची आवय हें देणें फावो केलां. देखून भक्तीपणान मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना ह्या वेळार आमी सांजेच्या प्रार्थनांत ह्या वेळार एक घडये आमी वांटो घेवया. सुभागी तूं आंकवार मारये, सगळ्या वस्तूंच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळलोय. सर्वेस्पराच्या सोगलीं बसुया. सर्वेस्पराच्या सेवकानो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उदेंती थावन ओस्तोमते पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मोळबा वयर ताची मोहिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपली उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालून तो पडयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरा बरोबर ताका जागो दिता. आपले पोरचेच्या कुंवरा मदें ताका बसयता.
वांसटे बायलेक भुरग्यां बाळांची आवय करून आपल्या घरांत दादोशी करता. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सुभागी तूं आंकवार मारिया, सगल्या वस्तूच्या रोचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळलोय. जाणें तुका रोचली ताका तुवें जोल्म दिलोय, तरी सासणाक तूं आंकवार. सर्वेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसल्या, सोमिया तुज्या देवाची स्तुती कोर. तुज्या दारवड्याचे आडांबे ताणें घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ले सवस्काय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता, सुटसुडीत ताचो सोब्द पोरगोट जाता. धव्या कापसा वरी तो हिम धाडटा, गोबरा सारको कोरव्यांचो तो पावस घालता. चूर केल्ल्या उंड्या भाशेन तो हिमा कापूस शिंवरायता. ताच्या हिवान उदकां जातात निबोर बरफ. पूण ताच्या एकाच उतराक बरफ वेतात येवन तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवतात झरी. जाकोबाक तो आपलें उतर कोडीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. जाणें तुका रोचली ताणें तुका जोल्म दिलो, तरी सासणाक तूं आंकवार. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो देवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे. आमा मनशांक जिविताचें फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. स्वम जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमच्या देवाक दिनवास सासणाक. जेजू सवे आमचेर ताची स्वर्गावेली आत्मीक देणी सुबामपणान देवून आयली, देखून ताका सासणाक दिनवास. पवित्र आनी नितळ निर्मळ मोगान ताचे मुखार आमी सदां आसची म्हणून ताणें संवसार रोसचे आदीं आमकां जेजू सवे विचून काडली, देखून ताका सासणाक दिनवास. कितलो उदार आमचो देव बाप. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण आदी फुडेंच ताणें मोगान थाराव घेतलो, देखून ताका सासणाक दिनवास. आपल्या पुता जेजू वरवीं आपली कृपा आपली मोहिमा बापान आमकां फावो केली. ताची मोहिमा आमी किर्तूंक दोयेन ताणें अशें केलें, देखून ताका सासणाक दिनवास. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो देवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे. आमा मनशांक जिविताचें फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. उबी रावया. प्रार्थुया. जे कितें आमी मागूंक आयल्या ते आमची मागणी आनी गरजो रुजाई साहेबिनीचे विणवणेन ओगेपणान बापा फुड्यान धरुया. मुयमेवून देवा सोर पदयदार बापा, सदां तुजी भोक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक माय मारयेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवसना दवरली आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा परी धोवें.
ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताचीं चाकरां जळटल्या उज्या परी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. ओजारांचे ओजार ताची सेवा करताले आनी 10 ओजार पावटी 10 ओजार ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगल्या परजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवडकेचें केन्नाच निसणटण जावचें ना. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हडतो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हडतो. सर्वेस्पर राजवट चलयता, प्रितूम मुरगोटू, दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सदरेचे खांबे. जबाब: सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हडतो. सगल्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोट्टात. अंत्रोळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब: सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हडतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पर, सगल्या संवसारांत तूंच भोव व्हडतो. सगल्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब: सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हडतो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvesporam, sui sorvesporam, sui, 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 sui. Sui sorvesporam, sui sorvesporam, sui, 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 sui. हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगळे म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. Sui sorvesporam, sui sorvesporam, sui, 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 sui. Sui sorvesporam, sui sorvesporam, sui, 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 sui. सर्वेस्पर तुमचे सव्यांसो. तुमचे सव्यांसो माथेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. 6 दिसां उपरांत पेद्रोक, जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुआवांक जेजून एका उंच दोंगरार कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोस्त्रां उसवाडा परी धोवी फूल जालीं. अवचितूच
मोइसेस आनी एलिशा ताचे कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हळें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार बरें. तुका जाय जाल्यार 3 तोंबू हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिशा. तो उलयता थंयच आसतना अशें जालें की तांचेर एका पोरसुळीत कुपान सावळी घाली आनी अवचीत कुपांतलो एक ताळो अशें उलयलो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण, ताचें तुमी आयकात. हें आयकून शीस ओमते पडले आनी एकदम भियेले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो आनी म्हळें, उठात, भिवू नाकात. दोळे उगडून पळय जाल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरा वेले देंवता आसतना जेजून अशें फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावंडीनो, शेवटाचो दीस, नवो दीस आयज आमी आमच्या आस्कारीनी रुजाई सायबिणीचे परबेक तयारी केल्या. जेन्ना ह्या आयच्या शेवटाच्या दिसाक, वेस्पराच्या दिसाक हांगासर आमी एकठांय जाल्लीं आसतना ही परब फळादीक जावंक दुबावा वरेंत दिसा दिसपटी वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी नियाळ केला आनी तातूंतल्यान जेजूची आमी गोव आयज जावंक उलो केला. जाल्यार फाल्यांच्या दिसाक हे परबेचो बरे भशेन आमकां फोड सगल्यांक मेळटलो जाल्यार बाबामडीनो भोक्तीपणान दुबावा वरेंत आमी वांटो घेतला आनी आयजूय बी हांगासर एकठांय जाल्या. वेस्पराचो दीस देवाक दिनवासपाचो दीस, वेस्पराचो दीस देवाक आर्गां दिवपाचो दीस, वेस्पराचो दीस माय मारये बरोबर देवाची तुस्त करपाचो दीस. आनी बाबामडीनो हें करता आसतनाच आयच्या दिसाचो विशय आमकां उगडास करता. देवाची भिरांतीन जियोवया, जेजूचे गोवाय जावया. थोडीं वर्सां फाटीं जेन्ना हांव एके फिरगोजीन असोच नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतालो, नोवेनाच्या मिसार देवाचें उतर परगोटूंक गेल्लो कडेन आसतना देवाच्या बरेपणाचेर विशय आसलो आनी ताचेर नियाळून देवाच्याच आदारान, उतराच्या आदारान हो नियाळ केलो. कोण परी देव आमचें सगळें वागता, कोण परी दिसा दिसपोटी देवाचें बरेपण आमी आमच्या जिवितांत अनुभवता, ताचेर नियाळ केल्या उपरांत मिसाची भेट सोंपल्या उपरांत हांव जेन्ना भायर गेलो तेन्ना एक ओस्तोरी म्हजे सरशी आयली आनी ओस्तोरी येवन म्हाका म्हणूंक लागली, फादर मातशें 2 मिनटां उलोवंक जाय. बरें म्हटलें आनी तिणेन उलोवपाक सुरवात केलें. सादी ओस्तोरी ती, दिसा दिसपटो गिरास जोडटली ओस्तोरी ती. तेदे वेळार ती म्हाका तिच्या जिविताची घडीत सांगूंक लागली. ही ओस्तोरी म्हणटा, फादर जें कितें आयज देवाच्या बरेपणाचेर तुवें सांगलाय तें हांवें म्हज्या जिवितांत अनुभवलां. आनी हांव देव कोण, कित्याक लागून देवान म्हजे सवें हे भाशेन, देव म्हजे सवें हे भाशेन वागला तें हांव चिंतूंक पडलें. आनी फुडें ती आपल्या जिविताची खबर सांगूंक लागली. ती म्हणटा, फादर 4 जाणांचो आमचो कुटूंब, घरकार आसा, हांव आसा, 2 जाण म्हाका पूत आसा. म्हजो घरकार सादो वावर करता, हांवूय सादो सुद्दां वावर करता आनी आमचे दिसा दिसपटो गिरास आमचो चलता. आस्तीक न्हय, वी आर नॉट सो रीच. डेली ब्रेड जो आसा तो आमी दिसा दिसपटो गिरास जेवन दादोशी आसा. म्हजो व्हडलो पूत शिकूंक एकदम हुशार, क्लेवर, इंटेलिजंट. आनी म्हणटा तो शिकल्या उपरांत सुमार ताची 12वेचें शिकप जालें. 12वेक म्हणटा म्हजो पूत एकदम बऱ्या गुणांनी, गूड मार्क्स मेरिटान म्हणटा तो आयलो. इतलो हुशार म्हणटकूच ही थॉट ऑफ जॉयनिंग अ प्रोफेशनल कॉलेज. कितें तरी फुडाराक उंचलें शिकप करचें, प्रोफेशनल कॉलेजीन म्हणटा ताणें भरती करची, ताणें शिकचें, हें ताचें मन जालें. गेलो वचो जाल्यार एडमिशन फी
सुमार 40 आनी 5,000 50,000 एडमिशन फी. प्रॉस्पेक्टस कितें आसतलो, बूक कितें आसतलो तो म्हणटा ती घेवन आयलो फादर. चिंतूंक पडली, म्हजे लागीं विचारूंक लागलो. एके वाटेन म्हजो पूत शिकूंक हुशार आसा, फुडलें शिकप करूंक सोदता, पूण दुसरे वाटेन आमची आर्थीक परिस्थिती तितली बरी ना. आमच्यान इतले सगोट 50,000 ह्या भुरग्याच्या एडमिशनाक हे कॉलेजीन भरतीत करूंक एडमिशन फी दिवंक आमचे लागीं घडो ना. म्हजे लागीं आसलेलें नासलें तितलें हांवें म्हज्या कुटुंबाचें आमच्या कुटुंबाच्या उदारपोसणा खातीर हांवें विकलें. कितें करतलीं चिंतूंक पडटा. एके वाटेन म्हज्या पुताक दूख भोगल्या, दूख ताच्या तोंडाचेर दिश्टी पडटा. कित्याक हुशार तो, ताका कुवेत आसा, ही हॅज केपेबिलिटीज टू शायन इन हीज लायफ, पूण दुडबाक लागून जायना. चिंता म्हणटा आपूण, देवा लागीं मागता. जायते जाणां सुरशीं गेलीं, जायते जाणांचे दारार मारले, कोणूच म्हाका पावलो ना. दूख म्हजे भितर आयलें. आय फेल्ट व्हेरी बॅड, आय वॉज सॉरी, आय वॉज डिजेक्टेड. दूख आयली. आनी एका दिसाक म्हणटा आमी चौगांय जाणां अशींच घरान बसतलीं कडेन आसतना कोण तरी म्हणटा भायल्यान येता, बायकाचेर येता, म्हणटा हॉर्न मारता आनी आमचें घर नांव घेता घरकाराचें, न्ही हें तुमचें घर काय म्हणून विचारता. जेन्ना आपूण भायर सरलीं तेन्ना एक म्हणटा पॅकेट हाडून म्हणटा आपल्या लागीं दिता. आनी कांय सांगना, हें तुमकां, दीस इज फॉर यू. भिरांत. वळखो नासलो मनीस दारान भितर सरला, एक पॅकेट हातीन दिलां. घेवचें ना घेवचें, ह्या पॅकेटान कितें आसत आपूण नोको. तरी आसतना दिलें आनी तो गेलो. तशेंच भिरांतीन म्हणटा घेतलें, हाडलें, भितर दवरलें आनी गोरकार आसा दोगूय पूत आसले तेन्ना म्हणटा भिवन म्हणटा हें पॅकेट ओपन केलें. पॅकेट ओपन करता आसतनाच, गॉड ब्लेस यू, this is for your son. God bless you, this is for your son. ही उतरां त्या पॅकेटाचेर भायल्यान बरयलेलीं आसात. क्युरियोसिटी कशी जाली. ओपन केलें जाल्यार दुडवांचें बांडल. ती अस्तोरी सांगता, ती आवय सांगता दुडवांचें बांडल तें. आनी मेजून गेलें जाल्यार एक्झॅक्टली 50,000 थंयसर आसात. आनी म्हणटा फादर आयज पासून कोणें धाडलें तें आपूण नोको. आयज पासून तो मनीस कोण तें आपूण नोको. पूण देव म्हजे गरजेक पावलो, देव म्हज्या आदाराक पावलो. आनी तेद्या वेळार सावन देवाक म्हणलें, सायबा तूं कोण? इतलो सगोट, इतलें बरेंपण तुजें. यू आर अ मायटी गॉड. तुजें बरेंपण आमच्यान आटापूंक जायना. कित्याक लागून तूं आमचे सवें हे भाशेन वागलाय? कित्याक लागून इतले सगोट गुडू कोण नासलेल्यांक खबर नासतना हे दूड तुवें आमकां फावो केले? आज पासून ह्या प्रश्नाचो जबाब आपूण चिंतीत आसा. भावांबडीनो, सांगचें म्हळ्यार हेंच. आमी चिंती नासतना, रावनासल्या वेळार, चिंती नासले घडयेर देव आपलें बरेंपण आमचे सवें दाखयता. हें कित्याक सांगता? कित्याक आयच्या दिसाक भावांबडीनो विशय आमचे नदरे मुखार दवरला. देवाची भिरांतीन जियोया, जेजूचे गोवाय जावया. देवाची भिरांतीन जियोया. देवाची भिरांत आसा जाल्यार हें कितें? कोण भाशेन आमी देवाची भिरांतीन जियोवन जेजूचे गोवाय जावंक जाता काय? बरे भाशेन आमी सुरवातेच्या उतरांनी बाबांबडीन आयकलां जाल्यार थंयसर आमकां ह्या उतरांचो देवाचे भिरांतीची समजणी, मिनींग ऑफ द फियर ऑफ द लॉर्ड कितें तें आमकां सुरवातेच्या उतरांनी सांगलां. इंग्लिशींतल्यान ताका आमी ऑ ऑफ गॉड अशें म्हणटात. आमचो देव विचित्र देव. वी हॅव गॉट अ मायटी गॉड. व्हडतो देव तो. ताची वागणूक आमचे सगळें आमकां समजना. आनी देखूनच हू आर यू आमी चिंतूंक पडटा. आमी अजाप जाता ताचे वागणुकेक आमचे सवें. आनी हें जावन आसा बाबांबडीन ती देवाची भिरांत म्हणटा ती आयचो विशय सांगता तें देवाची भिरांतीन जियोया, जेजूचे गोवाय जावया. दुबावना एके वाटेन देवाची भिरांत आसा. कित्याक आमच्या कोरन्या प्रमाणे आमची नीत जातलीच. बरें केलें, बरें फावो जातलें.
वायट केलें घोडी आमकां वायट रावता आमची जोडटी जातली दुबावना देवाची भिरांत आमी दवरूंकूच जाय पूण त्याच बरोबर दुसरी बाजू आसा देवाची भिरांतीची ती म्हटल्यार वी मावल एट द गुडनस ऑफ गॉड अजाप जाता आमी देव आमचे सगळे हे भाशेन वागता देखून आनी आयच्या दिसाक ह्या असल्या मोनाचेर असल्या धोरणाचेर आमी बाबामडीनो नियाळ करची गरज दुबावना आमच्या जिवितांत कितलेच घडण्यो घोडितां घडल्यात इन्सिडंट्स घडल्यात जे भाशेन आमी रावन आसल्या वेळार फावो कोण तरी पावता आनी कोण तरी कितें तरी जाता आनी आमची गरज शार्ती पावता समटायम्स वी वंडर हाव इट हॅज हॅपन आमी नोकोत कितलेच इन्सिडंट्स आमच्या जिवितांत अशे घडल्यात आसतले आमचो अनुभव जाला आसलो वी मस्ट हॅव एक्सपिरियन्स्ड पवित्र पुस्तकान बाबामडीनो भितर सरल्या जाल्यार तेंच पोरचें सगळें घडटा पोरसां इतली वायट आसून पासून देव तांचें सगळें वागता देव तांच्या गोरजांक पावता देव तांचें सगळें आपलो मोग मोयपास दाखयता कित्याक लागून काय हें सगळें जावं इस्रायल पोरचें सगळें आदल्या कोरान पोरचें सगळें जावं आमचें सगळें जाता दुसरो आनीक ताका जबाब ना देर इज नो अदर आन्सर बट लव मोगा भायर आनी ताका दुसरो जबाब ना हें सगळें घडटा देव आमचे सगळें हे भाशेन वागता जाल्यार फकत मोगाक लागून आपणा सारक्याची आपल्या रुपाची देवान आमकां रोचल्यांत आमचो हिस्पा भायर तो मोग करता आनी देखून मोगा भायर आनीक दुसरें कसलेंच कारण ना जे परी देव आमचें सगळें हे तरेन वागता सांगलां इस्रायल पोरचें सगळें कितलेच फावटी देव तरेचे तांकां आटापूंक जायना तसलीं घोडितां विस्मितां तांच्या जिवितांत करता अब्राहम जाणटे पिरायेर भुरग्याचें तेणें देव फावो करता मनीसपणाच्या मोना प्रमाणें वी कांट कॉम्प्रिहेंड जायना मनीस सोयंबाचे नोदरे प्रमाणें समोजा प्रमाणें घडना इट इज नॉट पॉसिबल पूण देव तांकां जाणटे पिरायेर भुरग्याचें तेणें फावो करता इस्रायल पोरसां ओरोण्यांत आसली थंयसर सावन वेता आसतना इजिप्तांत भायर सरता आसतना बासायलेल्या देशांत पार क्रॉस करूंक जाय तेन्ना व्हडलो दर्या फाटल्यान दुस्मान येतात फारोवाचे मनीस सैनीक तांचे फाटीक लागल्यात व्हडलो दर्या उतरूंक जाय आनी दुसरे वाटेन पावूंक जाय कितें घडटलें नाजाल्यार पोत्तून हे दुस्मान आमकां पोत्तून आपणा सोरचें व्हरतले त्रास करतले व्हड अजाप ते घडयेर घडटा येदो व्हडलो वरिश्ट दर्या सोंदीर दोशी जाता सुकी वाट जाता पांय वाट जाता आनी इस्रायल पोरसां ह्या दर्यांतल्यान पार काडटा दे क्रॉस द रेड सी ओरोण्यांत पावल्या उपरांत जेवण खाण ना जाता लोक गुणगुणटा देव माना धाडटा आनी जेन्ना लोक हें पळयता ते से वॉट इज दीस माना ह्या उतराचो अर्थ म्हळ्यार कितें देवाचो गूट तांकां समजना ओरोण्यांत तानेन कश्टवतात तेन्ना उदक पिवंक उदक ना तेन्ना मोइसेस देवा लागीं प्रार्थना करता सर्वेस्पर देव ताका सांगता तुज्या हाताची बोडी खोडपाचेर मार स्ट्रायक द रॉड ऑन द रॉक आनी मोइसेस देवाच्या सांगण्या प्रमाणे आपली बोडी खोडपाचेर मारता आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता खोडपान सावन घसघशांनी उदकाच्यो झरी व्हांवतात कितलेच प्रवादी येवन गेले सायबा हांव भुरगो म्हज्यान उलोवंक जायना म्हाका हें समजना तरी आसतना सर्वेस्पर देव आपली फावतांकां फावो ती कुरपा दिता आनी आपल्या वावरा खातीर पाठयता आपल्या गोवाय जावंक देव तांकां विंचून काडटा नव्या कोरारान भितर सरल्या जाल्यार पयलीच घोडी जेजूच्या जल्माची घोडीच विचित्र तरेची वी नीड टू मावल वी नीड टू बी ऑ एट द बर्थ ऑफ जीसस पवित्र आत्म्या वरवीं तूं एका भुरग्याचो तुवें गर्भ संभवला मारयेक बोडवो खबर दिता दादल्याचो संबंद नासतना हें तुजें सगळें घडलां सगळें कशें जावंक शकता पूण देवान हें घडोशें केलें बाबा म्हणून आख्खे जेजूचें जिवीत पासून नियाळलें जाल्यार आमी तेंच
कितलींच घोडयतां कितलींच बरेपणां देवाची जेजू वरवीं हे पोरचेक फावो जातात. 5,000 उदीक लोकांक 5 उंडे 2 मासले घेवन इतल्या सुकट लोकांची भूक मारता. कशें समजना. काना गांवांत सोरो सोंपता, उदकाचो सोरो जेजू करता. पफमडेनो सांगला ते भाशेन हें सगळें घडटा जाल्यार फकत देवाच्या मोगाक लागून. दी आन्सर इज लव. आनी देखून पफमडेनो आमी देवाचें बरेंपण ओळखून घेवपाची गरज. आज परगटलेलीं दोनी वाचपां. पयले वाचपान दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतल्या वाचपान थंयसर दर्शनाची खबर केल्या. ह्या दर्शनांत सर्वेस्पर देव ताका ही आपलो संदेश दिता. दानियल प्रवादी आखरेक हो संदेश मानून घेता आनी ताचें सुतोर पुरगोडटा. शुभ वर्तमानांत जेजूच्या रुपांतराची खबर आमकां मेळ्ळ्या. तेगा आपल्या शिसांक घेवन जेजू दोंगरार वेता आनी थंयसर ताचें रूप बदलता. शिसपोळ्यो गुत्तात. हें कितें जालां, हें कशें घडटा तांकां समजना. ताचें आंगोस्त्रां बर्फा परी धोवी, ताचें मुखामोळ लोकलोकीत जाला. पोरजोळ ताच्या मुखामोळाचेर तांकां दिश्टी पडटा. तांकां सोजमना हें कितें घडटा तें. कसलें विस्मीत कसली मिलाग्र घडटा तें सोजमना. आनी देखूनच ते म्हणटात सायबा आमी हांगाच रावल्यार बरें. तुका जाय जाल्यार 3 तोंबू आमी उबारुया, एक तुका मोइसेसाक आनी एलिशा. कित्याक तांकां समजना कितें घडलां त्या वेळार. ते फकत पळयतूच रावतात. पफमडेनो रुजाय सायबींचे पोरबेक आमी तयारी करता आनी दर एका दिसाक एका विशयाचेर आमी नियाळ केला आनी तातूंतल्यान जेजूचे गोवायजांक उलो केला. आज देवाचे भिरांतीन जियोवया. हें करता आसतना ही खास लायतली भिरांत आयच्या दिसाक पयस दवरुया आनी देवाच्या बरेपणाची ही भिरांत आसा ताचेर आमी नियाळ केला आनी करुया. जाल्यार कसलो संदेश आयच्या दिसाक आमी घेवन घरा वचुया काय. पयले सुवातेर द वर्ड ओ, इंग्लिशींतल्यान द वर्ड ओ आसा ताचेरूच आमी नियाळ करुया. द फर्स्ट लेटर ऑफ द वर्ड ओ इज लेटर ए. ए स्टँड्स फॉर एक्सेप्टन्स. कितें आमी मानून घेवया. वॉट डू वी एक्सेप्ट? वी नीड टू एक्सेप्ट that we have got a mighty God, a marvelous God. आमकां एक व्हडतो देव आसा, ताका कित्याकूच सोर करूंक जायना. असले आमच्या देवाक आमी मानून घेवपाची गरज. दर एक आमची गरज तो शार्ती पावयता. फावो त्या वेळार गरजेचे त्या वेळार खंयच्यान ना खंयच्यान तरी कोण तरी पावोशें करता आनी आमची गरज शार्ती पावता. कित्याक देव आमचो मोग करता, आमचो व्हडतो देव आसा. सो देरफॉर we need to accept that we have got a mighty God. दुसरे स्वातेर बाबामडेनो the letter W, which stands for witness. जेजू गोवाय दिवंक आमकां उलो करता. कशे भाशेन आमी गोवाय दितले काय. पयले स्वातेर जें कितें देव आमचें सगळें बरें करता तें आमी मानून घेतलें म्हणटकूच गरज आसा आमी दुसऱ्यांक ह्या देवाच्या बरेपणाची गोवायकी दिवंक. We need to give witness to the goodness of the Lord. दुसऱ्यांक आमी सांगची गरज आसा. कोरन्या वरवीं आमी देवाचें बरेंपण दुसऱ्यांक परगट करचें आसा. देवान म्हजें सगळें हें बरेंपण दाखयलां. संद्यो मेळटात तेन्ना, ऑपॉर्च्युनिटीज मेवतात तेन्ना, सोयेक मेळटा तेन्ना हांवें दुसऱ्यांक तांचे गरजेक पावची गरज. कित्याक देव म्हजे गरजेक पावला. देवान आपलें बरेंपण म्हजें सगळें दाखयलां म्हणटकूच आतां गरज आसा हांवें ताच्या मोगाक गोवाय दिवंक आनी ह्यो बऱ्यो कोरन्यो दुसऱ्या सगळें आदारूंक. आनी तिसरे सुवातेर बाबामडेनो द लेटर ई. इट स्टँड्स फॉर वी नीड टू एक्सप्रेस. ही भावना आमची आमी उक्ती करूंक जाय. आनी वॉट वी नीड टू एक्सप्रेस? वी नीड टू एक्सप्रेस आवर ग्रॅटिट्यूड टुवर्ड्स आवर गॉड. देवाचे उपकार आटोवपाची गरज. देवाक आमी दिनवासपाची गरज. कित्याक पुर्ती न्हय आसतना पासून देव आमकां आपल्या बरेपणान भरीत आसा. कित्याक आमच्या मोगाक लागून. सो देरफॉर वी नीड टू एक्सप्रेस द ग्रॅटिट्यूड. वी नीड टू एक्सप्रेस थँक्स गिवींग टू द लॉर्ड. आज हे मिसाचे पेटेंत आमी वांटो घेता आसतना रुजाई सायबिणीचे विणवणेन हे मिसाचे पेटेंत वांटो घेवंक आयलोली आसतना तिचे पोरबेक तयारी करता आसतना ह्यो वस्तू मनान धरया.
आनी देवाची भिरांतीन जिवया, ताच्या बरेपणाचेर नियाळ करुया, मानून घेवया, दुसऱ्यांक ताच्या बरेपणाचे गोवाय जावया आनी सदांच आमचे उपकारी मन देवाक उबारुया. हेंच करूंक ह्या उंड्या सोऱ्यांत आजीर जातलो जेजू ह्या आल्ताराचेर येतलो, तो आमकां आपले कुरपेन आनी आदारान भरूं अशें जावं. सगळीं बी रावया. ह्या वेळार देवाच्या आज आदाराची गरज म्हूण ओळखून कांय आमची मागणी बापा फुड्यांत दवरुया. आमचो सगल्यांचो जबाब जातलो देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. सगलीं म्हणुया. देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले सेवे वरवीं देवाची महिमा परगटूंक आनी पवित्र सोबेक देवाचे भिरांतीन वाडोवंक आदाराचे जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सबाब देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्ली पदवी समाजाच्या बरेपणा खातीर वापरूंक आनी ताच्या जिवितांत भिरांत घालिना जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सबाब देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. समाजांत देव नासलोले पोरी जेतोल्या मनशांनी देवाचो मोग अणभवून आपले मन बदल्ल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. पवित्र सोबेचे दर एका वांगड्यान देवाचे भिरांतीन आपलें जिवीत जेवून जेजूची महिमा अणभवूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. सबाब देव भिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. बाबा मगळा तुजेर पातयेवन तुजेर विस्वासून हे आमच्या काळजाचे ओत्रेक हे मागण्यांतल्यान तुका उबारल्यात ते तूं आयकून घे. मागलेले उपकार आमकां मेळून दी आनी आमकां सगळ्यांक तुजे कृपेन तुज्या आशिर्वादान भर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोनां तूं करपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. म्हज्या बाबा हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपले मोनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दावान सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटवलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारेक आमी आज नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरकोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. सासनीक प्रकाशरीन संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco
स्वर्ग आणि संसार बोलला तुझ्याच मोहिमेचा Usorgi tuka soy Sorbes porace navin Yeta taka soy Sorbes porace navin Yeta taka soy Usorgi tuka soy बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सुखवीच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्याने दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासून समेज मनशां पासत तें वारवतलें ये म्हज्या उगडासा करात Pavartaso gut gawon porgotuya. Jesu ami hodogata ani ekashitले पियेता दिले पावटी तू वैभवाने सो आमी तुझे मरण porgota बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता नवो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळ्या याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमां समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरेदेवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोंत धरून दोता आनी सोर्फ काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन बाफामडीनो हो वेळ आमचे बापा हे मागणें म्हणपाचो जेजून शिकवलेले मागणें तें देखून आयच्या दिसाक ह्या वेळार हे मागणें देवाक उबारता आसतना दिनवासणेचे मागणें आमचे जावं दी
देवान आमचे सगळें सगळें बरेंपण केलां. आमी रावून आसल्यो मागून आसल्यो त्यो वस्तू पासून फावो त्या वेळार गरजेच्या त्या वेळार देवान आमकां फावो केला. देखून ताच्या मोगा खातीर असल्या बरेपणा खातीर जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान ताचे उपकार आठोवन बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. पवमडीनो वेस्पराचो दीस देवाक दिन वाचपाचो दीस. देखून ह्या वेळार ह्या सांजेच्या प्रार्थनांत वांटो घेता आसतना मारये बरोबर देवाची तुस्त आमी करुया आनी ह्या गायनांत वांटो घेवया. ताचे पयलीं सगळीं उबी रावया. प्रतिगान. सर्वेस्परान आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली देखून सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. मारयेचें तुस्त गीत गावया. Mozor visporat vakanta, moja darka deva sove murgota.
Mosovot mosor vesporat vakata Mocha tarka deva sove murgota Tarnilan viksa koniche dishkale Suglio pinka makabaki motolio Surbolishtan makakilio chapar Povito chisoda uchita chenau Apli bhakti kotolia tayam sodio Pinki kaklu doyada koita Aplo bolishta tu baru sorvespor Kalsamonat gordo toliam dauraita Odvedarang sonra voili sheutita Lanvikang tomai mokan voikata Bukelo lianda doskuta deliani Restan zaler kali korun portita Ugdas torun aplia doyal mogatso Israel kaplia sakrat bagita Abraham akanita chaduputa Dile utor visvashi Deus sambarta Moima bapa kani puta kanatmia Adiyatani soda sodakan Moima bapa kani puta kanatmia Adiyatani soda sodakan Mosovot mosor vesporak vakanta Mocha tarka deva sove murgota Mosovot mosor vesporak vakanta Mocha tarka deva sove murgota प्रतिगान सर्वेस्परान आपले लानवेक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली देखून सगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा ह्या सुर्गेच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिंकोर ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सुर्गेच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन पवमरीनो तुमच्या पादविकाराक फादर फ्रायडेक आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Wisła